हे म्हण वैशाख जालो ताज्या नंतर म्हण चिखलकालो तुमी पळयलाच हो पयलीं असो पद्दतीन जायनाशिल्लो हो आमच्या देववाड्या पुरतोच आशिल्लो आनी तेन्ना कितें आसा मिडिया हें अशें कांय नाशिल्लें तेन्ना मागीर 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 जशें पळय मिडिया लोक हें करपाक लागले लोकांक कळपाक लागले हें करपाक तेन्ना ताजो मातसो उदो उदो जालो आनी मागीर मोठ्या प्रमाणांत तो जालो आतां सगळे येवन करता तुमी पयर पळयलाच आसतलो आनी आतां 2 वर्सां जालीं हे दुसरें वर्स ट्युरिजम डिपार्टमेंटान तांचे हातभार लायता ते तांकां एक कितें आमचें पयलींचें कितें आहा तें दाखोवचें लोकांक अशें तांचें मनां आसा 2 वर्सां जालीं चलता ताज्या नंतर श्रावण मासात प्रत्येक देवळांनी उत्सव चालूच आसता हांगा म्हण श्रावणान आमचे कशें सोमार जाता देवाची रंगपुजा देवकी कृष्णाची रंगपुजेक पयलीं कशें आसतालें रंगपुजेक गबे आसता न्ही गबे केळीचे खांबे ताजें हें काडप आसतालें आनी ताजें श्रिंगार करप आनी तातूंत देवाक बसप गबे पुजा म्हणटाले ताका तेन्ना म्हणजे कशें आसता एक म्हणा पळय ते पोदेर ते उणें गेले म्हणटा तशें काही काळान ते मनीस पयलीं हांगा कशें सेवेकरी आशिल्ले ते करून दिताले कळ्ळें ते जाणटे गेले ते भुरगे मागीर कामाक लागले आतां आमी कितें रंगपुजा आमची कितें कृष्णाची ती ल्हान मुर्ती आसा पळय तिका सजप आनी फुडें दवरप अशी रंग मागीर पुराण वचप आरती जावप हाका रंग आनी हे सोमार 4 सोमार जाता ताज्या नंतर अष्टमीचो उत्सव जाता पयलीं आमची खंय पालखी देवकी कृष्णाची पालखी खंय नारव्यां वताली तीर्थार हांगाच्यान 2-3 पालखी वताली खांडोळेची एक वताली खंय आनी अशी भगवती अशी 3-4 पालख्यो थंय नारव्यां आनी अजुनूय स्थान आहा थंय आनी थंय वताले खंय पालखी आमची आनी थंय ती हें करून जात्रा नारवेची करून परत ती हांगा येवन रातची अष्टम हांगा सेलिब्रेट जाताली सो 12 ती परत येताली हांगा 12 येता ते म्हाका सारकें हांव तुका सांगूंक शकता केन्ना वताली ती पयलीं आनी केन्ना येताली हांव तुका एक्झॅक्ट तें तशें म्हणजे नारव्यां वताली म्हणून सामकी आमकां हें मागीर ती मागीर कायलांतरान ती बंद जाली आतां कितें आहा ती पालखी आमची आहा पळय ती तारीर वता आतां तार म्हणून हांगा कुमारजुंव्या वता पळय ते सगळें तार म्हणून एक आसा तें उदक आमचें थंय वचून थंय कशें आसता सुता पुनव येता पळय पयलीं ती सगळें हें घालता जानवी पळय आनी तीच सुता पुनवेची जानवी आहा पळय ती विसर्जन करता पळय थोडे आनी मागीर अष्टमीचें हें आसा पळय ती तुगेली आमच्या हांगा पयलीं कशें आशिल्लें एक गोकुळ आसा तें गोकुळ व्हरप थंय आनी तें उदक तें न्हाणप त्या गोकुळाक गोकुळ कसले केला तर ते गोकुळ आमचे हाचे पंचधातूचे ते पयलींचे म्हणजे पंच तांब्याचे ते पयलीं पासून तें थंय व्हरप आनी तें थंय ताका तें उदक फाफून तें हाडप कळ्ळें तुका आनी मागीर हांगा त्या दिसा आरती बी कांय ना देवाक अलंकार बी कांय ना अष्टमी दिसा देवाक लोक येता भेट घेता वता देव ओपनूच उरता आतां अलंकार केला तसो नासता पाशाळीच मुर्ती आसता मागीर सांजचें पयलीं कितें जातालें जाणा अशेंच 8-8:30 जल्म करताले आनी मागीर अष्टमीचो हें जातालो आतां कितें जाता कालांतरान मागीर कमिटी कश्यो हें आतां किर्तन दवरता 6 ते 8 पर्यंत किर्तन जाता म्हणजे सगळें कृष्णाच्या बद्दल सगळें हें जाता आनी सारको कोण स्पेसिफिक हय बुवा येता कोण असो न्ही येता पूण हांगा 8-10 वर्सां जालीं वजे बुवा तुमी आयकला सुहास वजे तो येवन करता तें किर्तन जाल्या नंतर कृष्णाचो जल्म जाता हांगा जल्म म्हणजे पद्दत कशी जाणा दादलो मनीस आहा पळय ती बायल म्हणजे माथ्यार हें घेवन तो बसता आनी तो आमी कृष्ण धापून घेवन येवप आनी ताज्या नंतर हें धरप आमी अंतरपाट धरता आनी ती मंगलाश्टकां म्हणटा मंगलाश्टकां म्हणल्यार मागीर पुष्पवृश्टी करता देवाचेर म्हणजे जल्म जालो आनी ते जल्म जाल्या नंतर मागीर ताका न्हाणी घालता न्हावूंक घालप अशें फुलांचेच न्हाण घालप देवाक न्हाणी म्हणून ताज्या नंतर पायण्यान घालप पायण्यान घाल्या नंतर ती पळयला तुवें कशें करता ते कृष्ण पायण्यान दवरता सकयल्यान तो पायणो जाल्या नंतर मागीर तो हालप पायणो म्हणटा तो हालयल्या नंतर मागीर हांगा ती कृष्णाची मुर्त आहा पळय ती सगळ्यांच्या कपलाक लावप सगळ्यांच्या कपलाक लावन जातकच मागीर ती परती आसनाचेर दवरता मागीर सगळ्यांनी येवन देवाक ती काणूक करप आनी ते फुलां घाल्लीं आसता पळय तो प्रसाद म्हणून घेवप आनी जाका अष्टम आसा तो मागीर वचून न्हांवन देवळान परतो येता आनी आमच्या हांगा थळश्री आहा पळय गांवचे ते अष्टम करता तांकां ती कृष्णाची आनी देवकीची मुर्ती चौकार बसयता आनी तें गोकुळ आहा पळय तें मातशें फुडें आनीक बसता ते सगळे बसता तांकां आनी भितर आमचे आसा पळय ते आमी अभिशेक घालून देवाक हें करून भायर एक भडीची येवन तांकां पुजा सांगप अष्टमीची अशी करून पुजा हें काडून सारकी रातची 1 जाता सगळें सोंपता म्हणल्यार देवाक अभिशेक मागीर देवाक अलंकार मागीर सहस्र तुळशी
मागीर ते आरती हे जावन सगळें अर्घ्यां दिवन सांगणें करून मागीर हो अष्टमीचो उत्सव सोंपता. पयलीं कितें जालें, अष्टमी उत्सव सोंपल्या नंतर पहाटे 4-4:30 कालो जातालो भितर. हा. आनी आमचे लक्ष्मण तो पयर तुमकां जो इंटरव्यू दिला पळय एडवोकेट किशोर भट, ताजो बापूय तो कालो करतालो. आनी तो कालो कसो वाजोवन हें सगळो करून आनी मागीर ती कृष्णाची मूर्त आहा न्ही ती हातान घेवन अशी हातार धरप आनी ती नाचप आशिल्ली. ती नाचोवन अशी दवरप अशें हें आशिल्लो तो. आमी ल्हानपणांत तो कोणें नाचयल्यार ना जाता ना की ना ना ती तो ते न्ही ते म्हणटा ते नाचप आशिल्लें ते कृष्णाचे तें हा. कालो तो बरयल्लो आशिल्लो आनी त्या प्रमाणे तें नाचप आशिल्लें. आनी तो नाचून नाचून जाता करता मागीर दवरप. लास्ट मागीर कितें तें सगळें जाल्या नंतर एक भुरग्याक कृष्ण करप आनी ती धवी हंडी फोडप थंय आनी एक प्रदक्षिणा काडून येवप. हा. तें चलतालें. आतां कितें आहा ते जाणटे गेले ते कालो गेलो. आतां आमी कितें भोगावळ म्हणजे कितें दुसरे सकाळी फुडें भुरग्याक एक तयार करता, घंटा मारता, तें धंय हें फोडटा आनी एक प्रदक्षिणा काडून ताका मागीर ताज्या नंतर मागीर निर्माल्य विसर्जन देवाचें जाता. हो अष्टमीचो जाता.